थँक्यू सर. आता आमच्या मुखार संतोष देसाय आमकां एड्रेस करतलो. हे सगळे स्टार्ट जावपाक मेन आमकां सपोर्ट केला संतोष देसायान. पयलीं हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता ताका टाळ्यांनी गजर करचो. संवय हा मारपाची. ओके, आमचे रिस्पेक्टेड अनिता थोरात जेडपी, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. गिरीश डेप्युटी सरपंच, दडदिडीचो कार्यकर्तो, सगळ्यांक लागून तो हजीर आसता सदींच. आमचो सर बांदेकर, सर किशोर बांदेकर, तेजे बद्दल हांवें खूब आयकलां, पूण आज सहयोग मेळ्ळो तांकां मेळपाचो. मागीर ते फाटले MR नायक, ताणें तर तुमकां लंबा चवडा भाशण सांगून सगळ्यांक सांगलें कितें एक्चुअली तें. म्हाका आनी टायम हें ठेवना, स्पेस ठेवना उलोवपाक. सो म्हाजे फाटल्यान आमचे मुकुंद सर आहा, तेजे फाटल्यान आमचे अरुंदेकर, राजू अरुंदेकर. हांव चड टायम घेयना, कित्याक म्हाका खबर आसा सगळ्यांक मच्छर खातले. चड टायम घेतले मच्छर खातले आनी तुमी मागीर म्हाकाच कितें तरी म्हटलें. सो चड टायम घेयना. आमचे एका अनिता थोरात ताका वचपा जाय. शॉर्ट हांव सांगता. सेंचुरीन चॅस अकाडमी ह्या भुरग्यांनी खुबूच मेहनत घेतल्या आनी एक प्रोग्राम तुमच्या दारान हाडपाक. बेजिकली हांगसर तुमच्या फुड्यान हाडपाक म्हाजे एकूच मोटीव आसलो की भुरग्यांचो टायम पिड्यार जावपा जायना. कित्याक हांगसरल्यान वास्को MR नायक सर वास्को खंय वयता, वास्को वयता चेडवाक सोडपाक. हो टायम जो आसा 1 वर वचपाचो आनी येवपाचो, हो टायम म्हाका रेड्यूस करपाक. त्या टायमान बापूय कितें काम करूं शकता आनी भुरगे अभ्यास करूं शकता किंवा आनी कितें करूं शकता. ह्याच म्हाजो इतकोच हेतू आसलो की हें सगळे प्रोग्राम हांगा हाडपाक. आनी दुसरें हांव भुरग्यांक सांगूंक सोदतां की हांवें जेन्ना मेहनत घेतल्या तुमकां लागून हांगा हाडपाक, तशेंच सगळ्यांनी हांगसर तुमकां लागून इतकी मेहनत घेवन हांगा प्रोग्राम वाडला, तेजो तुमी पुरेपूर लाभ घेवपाचो आनी म्हाज्या वॉर्डांच्यान एक चॅस चॅम्पियन जावपाचो हें तुमी भुरग्यांक दाखोवन दिवपाचें. सगळीं भुरगीं रेडी आहा काय ना? जातलीं भुरगीं? एक तरी भुरगें म्हाका अशें जाय की आमच्या जे सेंचुरियन चॅस टॉर्नामेंट जे क्लबाचे अकाडमीचे एकटो तरी भुरगो हांगासरल्यान फेमस जावपा जाय. आनी तेजें नांव जर जाता, तेजें नांवा फाटल्यान आमचीं नांव हळू जोडटलीं. चुकोन जोडून घे कशी जोड, पण जातलें अरे बाबा तेवूय आसलें तेजे फाटल्यान. सो जास्ती हांव कांय उलयना, कित्याक अनिता तर म्हाका चिमटे काडटले आपल्याक वचपा जाय, तुमी लांब लांब खेचता म्हणून. चलो, थँक्यू व्हेरी मच. बोलो भारत माता की. सगळे बसून थकले आसले आनी जोरदारांनी बोलो भारत माता की. नो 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 सामको स्लो आहा, जोरान जावनी. बोलो भारत माता की. थँक्यू.